अरे टायमिंग दिला 10 ते मोडपाचें. 10 ते बरोबर एडिशन लेटर येवपा जाय रे. हांव तें म्हणटा, एक तो लेटर येवपा बरोबर लॉ म्हाका लेटर येवपा जाय, एक म्हाका दीस दिवपा जाय. हांव मोडून जाता लेटर येयला. तेच पण मी सांगतो आयक, लुगार आमचो, आमचो जागाचे आम बांदला तरी एश कोण तेच कोण जाता सो तूं जायो. तुका आम फट सांगना ना ना जायना रे. म्हाका मोड म्हणतो. तेच कोण जायना न्हू. मोड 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 मागीर रे लोकांक इल्ली बांदून आमी घराचें घर बांदलें मरे. मागे मागे ड्युटी कितें? मागे ड्युटी कितें? ड्युटी म्हाका ऑर्डर दिला डायरेक्ट. साहेबाची ऑर्डर हांव डिनाय करूं शकना. ते लेटर म्हाका येयलें ना अजून. तूं कशें मोडपा येता? तुका लेटरूच ना न्हू तें. तूं लेटर येयला, पुलिसां सांग, पुलिसांकूय रायट. हे पळय दोळ्यांक दिसता मरे, घर आमचें मोडून आमी घर बांदलें मरे. कितें सांगता रे तुमी आतां? आपय मरे हिंगा. शिवो कसो आपयता? ना नाल्यार केस जातो ना. लेटर दिना नासता मोडपा जायना. आमकां लेटर येवपा जाय. तेंगे दोळ्यान गेल्या त्यो, तेका लागीं मोडूंक लागताय. तुमगे काम न्हू म्हणा, आमकां लेटर येवपा जाय न्ही. आसते. हय, येते कमिशन जाताय. नोटीस बी काय दिलं ना? नोटीस बोटीस कांय दिल ना. अकस्मात तो सकाळ उडयला. म्हाका आतां डेमोलिश करता. अरे बाबा, कितें म्हणटा तूं? ऑर्डर नोटीस तरी धाड म्हाका. विचार बरें कितें आहा जाल्यार. आनी कोर्ट मॅटर आहा न्ही, जुलय आतां 16 तारखे कोर्ट मॅटर आहा. कोर्ट मॅटर आसतना ऑर्डर कशी येयली? हांव म्हणटा तें कितें तर जावपा आहलें न्ही. तुमी आतां डायरेक्ट येता घर म्हणटा. हांव ताका विचारलें जाल्यार बाबा हांव चॅलेंज करता बाबा कोर्टान म्हणटा. तो म्हणटा ना, सीओ ना, सीओ विचार वचोन स्टे. सीओ फोन मारलो, सीओ फोन घेयना. म्हणजे एडवोकेटांनी फोन मारलो, फोन स्विच ऑफ करूं ना. मात कितें म्हण सोदता काय? तुमकां काय सांगलो ना तर? कांय सांगूंक ना, कांय ना. हांव कामाक वचो भायर सरतालो तेन्ना ते येयले, अशें अशें म्हणपाक लागले, पुलीस म्हणपाक लागले, डेमोलिशन. आनी चल पॉलिटिकल रे हिंग चलता, सगळें पॉलिटिकल चलता. आतां चोवपाक गेल्यार सगळे वयर सायडीन कितले आहा तितले इलिगल आहा, पूण तेंची कोण म्हणना. आतां 50 सेंटी भितर मातशें भायर आसलो म्हण ते मोडलें, 3-4 मिटर भितर आहा, पूण कोण म्हणना.